जय श्रीराम. हांव गुरुदास कामत म्हज्या यूट्यूब चॅनला भितर तुम सगळ्यांका हार्दिक स्वागत करता. आज हांव आमगेले वडाळाचे म्हळ्यार महाराष्ट्राची अयोध्या म्हणटा वडाळा मठा भितर हांगा आयिल्लो आसा. आमगेले आज हांगा माघ शुद्ध षष्ठी म्हळ्यार हांगा प्रतिवर्ष हांगा वर्धंती उत्सव जाता. इतले वर्स हांव एक्चुअली हांव गांवांत वतलो रथसप्तमीक फाल्यांक रथसप्तमी कुंडबाळा थंय आमगेलो सेवा निवृत्त आशिल्लो. प्रतिवर्ष हांव थंय वतलो. हांव थंय गेल्ली ना देखून म्हाका हांगा आज येवचें भाग्य मेळ्ळें. आज हांगा सांजेरी नगरोत्सव की पालखी उत्सव की आनी आतां बीची महापुजा सहस्र कुंभाभिषेक आनी परत जाल्लो आसा. आतां महापुजा जायत आसा. हांगाचे व्हिडिओ करून तुमकां पेटोवया म्हणून सांगून प्रयत्न करता आसा. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा, म्हळ्यार यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आज ही कराची. आज हांगा कसं कसं जाता तें पुरो हांव तुमकां दाखयता. रामालय कृपेक पात्र जयाची. जय श्रीराम. देव सगळ्यांका बरें करो. आमगे हांगा महिला विभाग अरुणक्का एंड पे ग्रुप हांगा उल्लेगिल्लेगांचे पुराय काम बरे रितीन करताची. हांगा वडाळा मठा भितर कसनय आसो तरीकेची ताणें हांगा येवन उल्लेगांचे की हें करचें की चवथी परबे टायमार जावो, रामनवमी टायमार जावो, खंयच्याय टायमार जालें की ताणें हांगा येवन सेवा करताची. देव सगळ्यांका बरें करो. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय जय श्रीराम. आमगेले व्हॉलेंटियर लोक बी पळया सांजेरी पालखी उत्सव मोठो आसा ताचे खातीर बी हांगा तयार करता आसाची. हांगा रामालय ते पाळल्यांनी बसोवचे आसा ताची पुराची हांगा फुल्ल गेले लावन हांगा तयारी करता आसाची. रामान दर्शन पूरा सेवा हांगा बशी जय जय आरत राम तुम्हारे प्राणनाथ रघुनाथ मुरारे. जय जय आरत राम तुम्हारे. नारद मुनि मंगल गावे भरत शत्रुघ्न चमरुड लावे. प्राणनाथ रघुनाथ मुरारे. जय जय आरत राम तुम्हारे. पळया जेवणा मेनू गजबज हे ते कडेन कडगी आनी चण घालून रांदई आनी ही उपकरी आनी हांगा मुखारी उडद हें दाळी तोय आनीक उडद मेत्ते हेंच्या तरेची लास्ट हांगा ते पायस आनी ओटो आसा. जेवणा पुरा लोक बसल्याची. पळय हांगा श्रीनिवास शानबाग पळय हांगा पुरा डायरेक्शन दिता आसा कस कसं आसा म्हणून सांगता आसा. आतां मुखारी जेवणाचें आतां लोक आनी हांगा बसून पळय हांगा
उदका पळय लोक पुरा बशिल्ले आसाची लोक आतां सेटींग जायत आसा पळया जेवणा ताट वांड दवरलो आसा हांगा आमगेले मुक्ताकांनी परत बशिल्ले आसाचे मुक्तांनी विचारात तांकां कशें पळय बरें जालें म्हणटा आसाचे पळय वाडता आसाची जेवणा आनी बरें जालें म्हणटा आसाचे पळय पुरो हांगा सिनियर वॉलंटियर पुराची आमगेले महिला विभाग हो पळय आमगेलो दमानिया सेठ तशीची हांगा पळय पुरा सिनियर वॉलंटियर पुराची हांगा बशिल्ले आसाची तशीची तांगेले होटलोकारांक विचारया पळय हांगा उशाकांनी बसलेची उशाकांनी म्हणटा भारी बरें जालें काय पळय उशाक पळय एक नंबर जाल्या म्हणटा आसा तशी सगळ्यांक बरें जेवण बी आज आवडलें सांजेर बी विडियो आसा सांजेर बी पळोवचें विसरूं नाकाची.